तुमकां सगळ्या पत्रकारांक आपयले म्हजे बरोबर हांगा उपस्थित आमचे पार्टीचे जनरल सेक्रेटरी आदले खासदार नरेंद्र सावयकर, आमच्या पार्टीचे जनरल सेक्रेटरी आदले आमदार दामू नायक, पार्टीचे स्पोक्स पर्सन आमचे आयटीचे सिद्धार्थ कुंकळकर, आमचे आमदार मडगांवचे संतोषबाब बामणकर, हांव तुमचे सगळ्या पत्रकारांचे ह्या पत्रकार परिशदेक स्वागत करता। आज मुद्दम तुमकां आपयले फाल्यां आमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यालयाचो फावंडेशन घालता नवीन बिल्डिंगेचो, आनी सुरवातीक तो कार्यक्रम आमी जो डिक्लेअर केल्लो तो फाल्यां आमी सकाळी 11 वरांचेर आमचे राष्ट्रीय अध्यक्ष जे.पी. नड्डाजी येतले आनी त्या नंतर फावंडेशन स्टोन घालतकच मागीर तालिगांव कम्युनिटी हॉलान कार्यक्रम करप अशा पद्दतीचें काल आमी डिक्लेअर केल्लें। पण राष्ट्रीय अध्यक्षाक दिल्लीक काम पडल्या कारणान ते फाल्यां पावना आनी म्हणून महाराष्ट्रांतले उपमुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस हे फाल्यां 4 वरांचेर आमी जी बिल्डींग बांदपाची आसा पणजी फोंडा बायपास हांगासर थंय 4 वरांचेर फावंडेशन स्टोन घातलो आनी त्या नंतर थंयच्यान ते तालिगांव कम्युनिटी हॉल हांगासर भारतीय जनता पार्टीचे सगळे कार्यकर्ते वेलविशर हांकां ते संबोधीत करतले। आनी म्हणून आमी तुमच्या सगळ्यांच्या माध्यमांतल्यान तुमकां दोनूय कडेन थोडे पयलीं थंय फावंडेशन स्टोन आनी त्या नंतर मागीर तालिगांव कम्युनिटी हॉल ह्या हातून तुमी सगळ्यांनी येवचें आनी तुमच्या माध्यमांतल्यान भारतीय जनता पार्टीच्या सगळे कार्यकर्ते वेलविशर आमी इन्विटेशनां सगळ्यांक पावयल्लीं आसात आनी त्यामुळे तांकां सगळ्यांक तुमच्या माध्यमांतल्यान एक सुचोवणी आनी कळोवणी की तांच्यांनी फाल्यांचो कार्यक्रम जो आसा तो कार्यक्रम 11 ऐवजी 4 वरांचेर आमचो पणजी जो फोंडा बायपास आसा थंय जो चिंबल त्या हाचेर आमचो तो फावंडेशन स्टोनचो कार्यक्रम जातलो आनी त्याच्या नंतर तालिगांव कम्युनिटी हॉलान 4:15 आमी कार्यकर्त्यांक एड्रेस करपाचो कार्यक्रम जातलो। आनी म्हणून जो एक बदल जो आसा म्हणजे आमचे राष्ट्रीय अध्यक्ष येवपाचे आसले तेंचे ऐवजी आमचे महाराष्ट्राचे उपमुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस जी हे फाल्यां हो कार्यक्रमाक लागून येतले। थँक्यू वेरी मच।